या वर्त्या संतोषाच्या दिसाची सुरुवात आम्ही करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. एजेकियल चॅप्टर 30 आणि 4 वोळ 11. सर्वेस्पोर देव आमकां अशें म्हणटा, हांवूच म्हज्या बकऱ्यांक सोदून वेतलो आनी तांची जतनाय घेतलो. देव आमच्या जिवितांत जायती खंत हुस्को दाखयता. सदांच आमची जतन तो घेता. आमचो देव आमचो पोस करता. ताज्या पुता मारिपात ताणें आमची सडवण केल्या. त्या देवाक आमी आमच्या मदें स्वागत करून गावया गीत दैवीक गायना बुकान तावन गीत संको A11 पेज 26 A11 पेज 26. बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधन. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधन. देव तूं आमचो भोव दयाळ, सपन करता नमस्कार. देव तूं आमचो भोव दयाळ, सपन करता नमस्कार. जेसुराया मोगाळ इष्टा करता स्तुती आराधन. जेसुराया मोगाळ इष्टा करता स्तुती आराधन. जीवनासाय आमच्या काळजान सपन करता नमस्कार. जीवनासाय आमच्या काळजांत सपन करता नमस्कार. पराक्लेता करता स्तुती आराधन. पवित्र आत्म्या पराक्लेता करता स्तुती आराधन. आत्म्यांत रावताय कृपेन भरताय, सर्पण करता नमस्कार. आत्म्यांत रावताय कृपेन भरताय, सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगळा जेजू, तुका हांव नमस्कार करता, तुका हांव वंदिता. म्हज्या मोगा पासत तूं ह्या सक्रामेंतांत म्हाका राखून रावताय. आज तुजे समोर थोडो वेळ करसूंक आनी तुजो मोग नियाळण तुका वाखाणूंक हांव खुशी व्हरतां. मोगळा जेजू, तूं देवाचो पूत तरी तुज्या बापाची खुशी करूंक मनशापण घेवन संवसारी आयलोय. पातकी मनशाक भेटोवन
तांचे खातीर तूं खुर्सार मेलोय आनी पुनर्जिवंत जालोय. तुज्या जिवंतपणाच्या कृपेन ससाण मरणांतलो आमकां निवार आनी बापा सरशी वसोंक आमकां वाट दाखय सोम्या. कितलो अपरिमीत तुजी दयाळाई आनी तुजी मोवळाई सोम्या. आमचे हे जिवीत संतोषाचें करच्याक हर एका रितीन तूं आशेवन तूं आवडेताय, तूं आशेताय आनी सर्व रितींनी आमकां आमची जिणी परिवर्तन जावन जियोंक अवकाश करून दिताय. येदे वर्तें भाग आमचे ह्या जिवितांत दुसरें खंयचेंय ना. तुजो संगात जोडलेल्यान, तुजो आदार भोगलेल्यान आनी तुज्या कृपेन जियेतल्या आमकां जिवितांत तृप्ती लाभता, ददोसकाय लाभता, संतोष लाभता. जिणी संतोषान जियोंक बोळ आमकां लाभता. ताच्या वर्त्या मापान जिविताच्या उद्देशाचो बरोवसो जिवाळ जाता सोम्या. मोगाळ सोम्या, हें तुजें हजरपण आमच्या जिवितांत चड महत्वाचें जावन आसा. ह्या तुज्या हजरपणांत निराशी जायनासतना आमच्या जिवितांत थोडे थोडे कश्ट वेता आसतना, अडचण्यो वेता आसतना अडचणेक वळख जावन आमच्या जिविताचें महत्व आमकां समजणा. जिविताच्या पयणार बरोवसो आमी सांडटा. जिविताच्या सोबायेंत तूं आमकां आदार दिता आसतना बोबार्थ आमी सांडटा. त्या वेळाचेर तूं आमकां बरोवसो दिताय, बोबार्थान आमकां सोबायताय. पातकी उणेपण आदारन तुजे तावन पयस सरतल्या तरी काकलोत दयाळाय आनी तुजे उदार मौन आमच्या जिविताचेर सदांच कंसोन आसाय. आज येन्स चिंताप आठोवन वो थोडो वेळ तुजे संगी करसूंक हांव तुजे समकर आसा. विशेष रितीनी तुजी कृपा लाभलेली हांव नियाळटां. तुजे वेणे म्हज्या जिवितांत कितेंच ना सोम्या, हें हांव समजतां. तुका सांडून हर संवसाराच्यो संगती आपणावन जियोंक हांव सकाना म्हणलें जाणा आसा. पण सबार पोवटी म्हज्या मनशापणाच्या जिविताची अस्खतकाय म्हाका तुका नेगार करूंक, तुजो सांगात, तुजें हजारपण तितलें महत्वाचें म्हणलें समजून जियोंक या घेवंक हांव पयस करतां. मोगळा सोम्या, परत एक पावटी तूं म्हाका जाय. तुजें बोळ आनी तुजी सकत महत्वाचें म्हणलें समजून घेवन ह्या वक्ता वो थोडो वेळ तुजे संगी करसूंच्याक हांव आयलां. म्हाका तूं पवित्र कर. म्हाका तूं तुज्या उजवाडान भर. तुज्या जिणयेंत हर एक म्हज्या जिणयेंत हर एक अडचण्यो तूं पयस कर. जिवितांत बरोवसो जागय. म्हजी जिणी तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन ह्या संवसारांत जियोंक म्हाका कृपा दी. तुजे शिवाय जिवितांत संतोष ना सोम्या. तुजे शिवाय जिवितांत कितेंच बाळवाना सोम्या. तुजे शिवाय म्हजें हें संवसारांतलें जिवीत व्यर्थ सोम्या.
सबार पोटी आमी अस्खतकायाच्या चिंतनांनी आनी करण्यांनी जिविताक दुसरी दिशा दिता आसतना पातकाच्या कोंडांत लोळोवन म्हजी जिणी देसवट करच्या ह्या सुकोन हांव तुजे लागीं धांवन पयस वेता आसतना सांगातपणाचो तुज्या अपरिमीत मोगाचो तुज्या विशेष दयाळाचो उगडास येता सोम्या. कित्याक सोम्याक हांवें सांडलें म्हणले बोगापो उदेता. कित्याक म्हज्या जिवितांत परत हांवें पाताक आदारलें म्हणली खंत म्हाका दोस्ता सोम्या. ती चिंतना तो घडयो म्हाका परत परत तुजे तावन पयस गेल्लें म्हाका दाखोवन दिता. तुज्या स्पिरितान म्हाका भर सोम्या. ही चिंतना त्यो घडयो म्हज्या जिवितांत तुजे थंय मात्र बरवसो आसा, उजवाडाचो प्रकाश आसा, बावडताची दिश्ट आसा. म्हजी जिणी नंदन जाता म्हणलें दाखोवन दिता सोम्या. आज ती चिंतना आटावन हांव तुजे समखर आयलां. म्हाका तूं उजवाड दी सोम्या. म्हाका तूं संतोष दी सोम्या. म्हजी जिणी तुज्या मुखार सदांच जियोंक म्हाका आदार दी. सर्व रितींनी तूं म्हज्या जिविताचो दातार म्हणलें हांव वळखून भरपूर शांती मेळोवंक आनी पाठोवचो सडवंदार म्हणलो हांव समजतां. निराशी जाल्लें म्हजें काळीज उत्साहीत करचो आनी आदारान म्हाका भरचो. हांव पयस गेल्ल्या वेळार म्हाका स्विकार करचो. तूंच म्हाका म्हज्या जिणयेंत संतोष लाभोवचो म्हजो आप्त मित्र. सर्व म्हज्या दादोसकायेंत तूं म्हाका संतोषावचो आनी हर एक म्हज्या दादोसकायेंत म्हाका तूं स्विकार करचो. सर्व रितींनी तुका हांव वेंगतां सोम्या. सोम्याचो आदार बगून सोम्यान आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर्व बरेपणाक ताका संतोषान तशेंच मोगान मानून घेवन आमचें जिवीत सदांच ताका समर्पण दिवया. आमच्या जिवितांत सदांच संतोष उल्हास ताणें मात्र हाडूंक जाता. आमच्या जिणयेंत काळोख पडिल्ल्या वेळार, काळोख आयिल्ल्या वेळार, काळोखांत आमी आसल्या वेळार उजवाड तो दिता आमकां. आमी पातकाच्या काळोखांत आसतना आमकां तो सदांच उजवाडान भरता. तो केदांच आमकां पयस करिना. तो केदींच आमकां सांडून घालिना म्हणलो विश्वास दवरून ताचे मुखार तुजे शिवाय जिणयेंत कसलेंच म्हाका ना सोम्या. तुजे शिवाय जिणयेंत म्हाका उल्हास ना म्हणलें गीत गावन सोम्याक आमच्या जिवितांत परतून एक पावटी जागोवया. आमचे जिवीत ताकाच ताज्याच पवित्र हातान आमी समर्पण दिवया आनी तो सोमी जेजू क्रिस्त आमकां आमच्या जिवितांत चड संतोष उल्हास आनी उजवाड भरतलो. तुझे शिवाय जिणयेन संतोष ना सोम्या. तुझे शिवाय जिणयेन उल्हास ना सोम्या. तुझे शिवाय जिणयेन उजवाड ना सोम्या. जिवीत हे रीते तुझे शिवाय जिणयेन संतोष ना सोम्या.
तुझे शिवाय जिणयेंत उल्हास ना सोमिया, तुझे शिवाय जिणयेंत उजवाड ना सोमिया, जीवित हे रीते तुझे शिवाय. वै सोमिया, तुझे शिवाय म्हज्या जिणयेंत संतोष ना. तुवें बापाची खुशी केली या खातीर तुकाच तुवें बापाच्या योजनाक समर्पण दिलोय. देवाचो पूत तूं तरी गुलामाचे रूप तुवें घेतलें आनी आपणाकच खाली करच्याक तूं तयार जालोय. खुर्साचे मरण पर्यंत बापाक तूं विधेय जालोय. आज आमच्या जिणये पळयणार सोम्या तें समेसांव घेवन आमी समकतांव. सबार फावटी आमकां जिवितांत आमची खुशी करची म्हळ्यार चड खुशी. सबार फावटी आमी कितें आशिल्लें तें करूंक आमचें मन वता. तुवें दाखयिल्ल्या वाटेन तें समकवचें तूं आमकां करताय. तशें केल्यार सोम्याक तें मानतागी म्हणलें हांव चिंतना. बगार म्हाका तें संतोष दिता म्हणलो इरादो ह्या वेळार म्हज्या जिवितांत आसा. मोगळा सोम्या, पातकांत ह्या काळोखांत हांव आसतना तूं म्हाका उजवाडान भरताय. तुजे थंय तावन पयस करूंक म्हाका सोडिनाय. जिवितांत हांव सुकोन गेल्ल्या वेळार तूं म्हाका वाट दाखयताय. त्याच सोम्याक आमी आराधन करया, आमी ताका ओगलाप दिवया. पक्कांच्या काळोखांत आसतना तुझे तावन पयसन जियेताना, जिवितांत वाट चुकोन वेताना आयलोय सोम्या जिवीत दिवूंक. तुझे शिवाय जिणयेंत संतोष ना सोम्या, तुझे शिवाय जिणयेंत उल्हास ना सोम्या, तुझे शिवाय जिणयेंत उजवाड ना सोम्या, जीवित हे रीते तुझे शिवाय. मोगळा जेजू, तुझ्या जिवितांत असलेली सबार संदर्भ उदेल्ले आसात. पण तूं एक सुरो सुवातेचेर वचोन तुझ्या बापा लागीं तुजो संबंध बऱ्या तरान दवरलोय. बापाच्या कुशेक कलते मान घालून तुझे जिवीत या बापाच्या जिविताक सरी जावन जियेवेत म्हणलें तूं जाणा जालोय. आनी हाजे प्रकार तुझे जिवीत तूं जियोवंक मुखार सरलोय. सोम्या, आज तोच नियाळ म्हाका देवन म्हजे जिवितांत असली पातकांत हांव सुटका लाभोवंक सदांच तुवें दाखयल्ल्या वाटेन समकोवंक म्हाका तूं अवकाश दिताय. जावन म्हजें मागणें बळादेक जाता, जावन म्हज्या जिवितांत भवार्थाची आचरणां महत्वाचीं जातात. जेन्ना पवित्र पुस्तकांत तुवें दिल्लें तें उतर म्हज्या जिविताची साल जाता, त्या दाळा बापाची खुशी करूंक म्हाकाय कांयच कश्ट आसचे नात म्हणलें तूं म्हाका दाखोवन दिताय. सोम्या, सबार फुटी असल्या पैणांत हांव कश्टांत हांव समकता आसतना सोम्या तूं म्हाका वाट दाखय. तुजें उतर जावं दी म्हज्या जिवितांत, म्हज्या पावलांक एक उजवाड. जिणयेंतलो काळोख तूं आमकां सदांच पयस करूंक आमकां आदार दी. तुजो मोग अनुभव करूंक
तुझ्या मोगाच्या तुझ्या उतरांच्या त्याच मोगान हांव मुखार वचूंक जिवितांत म्हाका वाट दाखय सोम्या. जिवीत म्हजें तुजे वणे रितेन जालां. तोच सोमी जेजू क्रिस्त आमकां बोळ आनी भलायकी सदांच लाभयतलो म्हणल्या अर्थान ताज्या उतराक तशेंच ताज्या जिणयेक मान दिवन आमी आमच्या जिणयेंत मुखार सरोंक ताचे लागीं या. पूत तुझे हांव आयकताना जिणयेंतलो काळोख पयसरताना मोग तुजो उतरां तुज्या सांगताना जिविता वाट तुवें दाखोवन दिली. तुजे शिवाय जिणयेन संतोष ना सोमिया. तुजे शिवाय जिणयेन उल्हास ना सोमिया. तुजे शिवाय जिणयेन उसवाड ना सोमिया. जिवीत हे रितेन तुजे शिवाय जिणयेन संतोष ना सोमिया. तुजे शिवाय जिणयेन उल्हास ना सोमिया. तुजे शिवाय जिणयेन उसवाड ना सोमिया. जिवीत हे रितेन तुजे शिवाय. जिवीत हे रितेन तुजे शिवाय. सभा रितींनी आमच्या जिवितांत आमच्यो गरजो आसात. एका रितींनी आमी आमचे अत्रेक सक्रामेंतांतल्या त्या जेजू मुखार आमी दवरूंक मुखार सरता. तर आज विशेष तरान जल्मा दिसा बाबतीन आमचे लागीं मागणें विचारतात. देवाक अर्घां दिता मेटिल्डा फेर्नांडीस वलेन्सिया तावन. 5व्या वर्साच्या जल्मा दिसाच्या उगडासाक देवाक अर्घां दिता ऑथमन एलसेलाम. तशेंच अक्षित डिसोजा तलापाडी तावन. तुमकां सर्वांक जल्मा दिसाचे रास उल्हास पटयता आसतना देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमचेर आमी विशेष तरान आज आमी मागता आनी तुमकां बगी जल्माचो दीस आमी मागता. काजराचो दीस आचरण करच्या वक्ता 30 आनी 30 वर्सांचो काजराचो दीस आचरण करच्या वक्ता देवाक अर्घां दितात विक्टर बेनेडिक्टा मेंडोन्सा बेळमान तावन. तुमच्या काजरे दिसाच्या ह्या उगडासाक आमी देवाक अर्घां दिता आसतना देवाचे विस्नार आशिर्वाद तुमचेर आमी मागता. तशेंच तुमच्या कुटुंबा जिवितांत देव सदांच तुमकां आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हणून आमी मागता. मेळिल्ल्या सर्व उपकारांक देवाक अर्घां दितात लविना फुटाडो. तशेंच सेवेनिया मॉन्टेरो देवाक अर्घां दिता आल्मेडा कुटुंबांत ताच्या कामांत बरें प्रमोशन मेळ्ळ्या खातीर देवाक अर्घां दिता रुसेल डिसा. गेल्या त्या म्हयन्यांत मेळ्ळ्या सर्व उपकारांक देवाक अर्घां दितात सिल्विया डिकुन्ना आनी कुटुंब वलेन्सिया. देवाक अर्घां दिता लविना फुटाडो. देवाक अर्घां दिता त्रिशा डिसोजा. तशेंच जिवितांत सबार गरजो आमच्या मतीन दवरून आमी देवा लागीं मागोवंक आशेता. तशें आमच्या लागीं मागणें विचारतात दिलीप दलमोंद डिसोजा, वसंत आनी मरिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब, सिसिलिया आनी विना थावरो. बरी भलायकी मेळच्या खातीर आमच्या लागीं मागणें विचारतात. तशेंच बरी भलायके खातीर मागणें विचारतात ॲग्नेस पिंटो. संवसारांत जिवीत जियोवन आमचे तावन पयस गेल्लीं आमची भाव भयणी देवाच्या राजांत आसात म्हणलो बरवसो आमी दवरून तांच्या आत्म्या खातीर विशेष तरान मागया. सोल ऑफ क्लारा अँड अँटनी लोबो, सोल ऑफ जॉन पीटर कॉड्रस मुलुंड टावन, सोल ऑफ ॲलन अनुराग, सोल ऑफ अँटोनेट जोसेफ कटेंजन कुवैट, सोल ऑफ बेजोसी जोसेफ कटेंजन कुवैट, सोल ऑफ सोबिना डिसोजा किन्नेगोडी, सोल ऑफ एलियास थावरो,
soul of Angeline and John Coutinho, soul of all the family members of Flora D'Souza, Mudarangadi down, soul of Mary Fernandez Mudvidri, soul of Jeevan Pereira, Ambrose Pereira and Pascal Pinto, souls in purgatory, soul of Rosie Dias, soul of Eliza and John Lobo, soul of Louis Pinto, Carcol Town, and Veronica Tellis, soul of Henry D'Souza and Eunice D'Souza, and the soul of Mrs. Bridget D'Souza. 4थ्या वर्साच्या जल्मा दिसाक देवाक अर्गां दिता, विशेष तरान रुविना जूड डिसोजा. हे सर्व इरादे आमी सोमयाच्या पांया तळा समर्पण दिवन देवाचे आशीर्वाद घेवंक आमी तयार जावया. दिमी मोडी आनी आमच्या जिवितांत आजची सर्व आमच्यो गरजो आमची तेसावां ताच्या पांया तळा आमी समर्पण दिवया. मोगाच्यानो मुझे नाव अंतोन फर्नांडीस अपर कासरकोड होन्नावर फिरगरजेचो. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव साक्ष दिवंक कित्याक मुखार सरलें की म्हळ्यार जून 10 तारखेर म्हज्या पांयांचें ऑपरेशन जालेलें कुंदापूर चिन्मयी हॉस्पिटलान. त्या नंतर म्हाका 5 म्हयने जाल्यार बी म्हजे पांयांची दूख कमी जावना, इन्फेक्शन जालें म्हाका, रशी येताली. मगर हांव चिंतलें 5 म्हयने कितें करूं हांव, जावना म्हगेलें म्हणून हांव कितें केलो, पुरो आयकात आसलेलो युट्यूबाचे ते पुरो मागणें हांव करलें. पूण हांवें आनीक चिंतलें की म्हळ्यार म्हाका हिंदसून तर भावार धंडूंक लागलो म्हगेलो. त्या टायमार हांवें एक उतार काडलें, म्हाका आनीक कडेन वचूंक हांव देवा कडेन मागतालो. म्हाका समाज हें जायनासलें कितें म्हळ्यार डायरेक्शन समाज मेळुना म्हाका. देखून हांव चिंतलें की म्हळ्यार हांव देवा कडेन विचारतालो कसं करून हांव करतालो म्हणून. म्हाका हांवें काडलें तेन्ना किर्तन 25 वर्सस 15 म्हळ्यार म्हाका लक्त जालेलें म्हाका तूं दाखय म्हणून. तितून एक वर्ड आसा की म्हळ्यार म्हजे दोळे सदांकाल सुरेस्पराचेर लायलेले आसात, कित्याक तो म्हजे पांय पासांतले सुटयता. म्हळ्यार पांयांक संबंद दिलेले विशय थंयसर म्हाका मेळ्ळी. देखून हांव थंयसर म्हाका वर्ड मेळ्ळें. हांव मंगळूर गेलो, ओमेगा हॉस्पिटलाक गेलो. थंय डॉक्टरान कितें म्हळ्यार तुका इन्फेक्शन जालां आनी ती प्लेट घायलेली काडूं जाय म्हणून. जाल्यार म्हाका पातयण जावना, कितें म्हळ्यार इमिडिएट घायलेली काडूंक कशें जाता, 1 year जावं काय म्हण. तशेंच हांव आनी परतून दुसऱ्या डॉक्टरा कडेन विचारलें. मागीर 3rd AG हॉस्पिटलांत विचारलें, तेणें सेम हें सांगलें. मागीर हांव थंय ऑक्टोबर 28 म्हागेलें ऑपरेशन जालें. तें ऑपरेशन जावचे पयलें फादर अब्राहमान म्हाका फोन करला, अनएक्सपेक्टेड फोन करलो, तूं खंय आसा की म्हणून. हांव हॉस्पिटलांत आसा आनी म्हागेलें ऑपरेशन आसा, फादर मागा म्हाका म्हाजे बसत म्हणून. ऑपरेशन जालें आनी हांव चिंतालो कितें म्हळ्यार म्हाका कडेन चलून जाता की ना, की म्हळ्यार म्हाका तितलें हें जालो, कितें म्हळ्यार भावार्थान धंडण देदस पडिल्ले भशेन जालो. मागीर हांवें मागलें कितें की म्हळ्यार हांवें एक मॅसेज धाडली हांगा इंटेन्सेस मागणें सांगा. हांवें एक मागणें धाडलां हांगा, मागच्याक हांगा वाचता हांव तुमकां. म्हज्या पांयांचे लेफ्ट लेग 5 म्हयने आदी सर्जरी करून प्लेट घायलेली, पूण 4 म्हयने जाल्यारय पांय गूण जायनासतना रशी येताली. देखून मंगळूर आस्पत्रेंत दाखल या तेन्ना डॉक्टरान प्लेट काडी जाय म्हूण सांगलेलें. देखून 28/10/24 सर्जरी करून प्लेट काडला. पूण ब्रेस्तारा 14/11/24 डॉक्टरान पळयलें तेन्ना पांयांत उदक भरलां, तें काडून टेस्टाक धाडला आनी मेडिसीन दिला. परतून इन्फेक्शन वा कसलेंय जायनासतना पांय बेगीन गूण जावं दी म्हूण मागा म्हूण हांवें मॅसेज घायला डिवायन कॉल सेंटराक.
मागीर ती घायली आनी परतून हांवें थंय आनी एक घायले हांव साक्स दिवंक येतालो म्हूण पूण हांव रेतीर गेलो हांगा साक्स दिवच्याक येयलो पूण हांव रेतीर करता म्हण एक वर्सभर एक 6 months आनी एकलो आसा म्हाजे बराबर ती हांगा थंय बसला लास्ट टायम येयले तेन्ना बी ती आसलेली पूण हांव 6 म्हयन्यासून म्हाका जायना एक फावटी हांवें बूक करलें म्हाका बायल म्हाका जावं ना येवंक म्हळ्यार तितलें म्हाका हें जें आसलें पूण ऑनलायन आतां हांवें बूक करली हे 22 बूक करली पूण हांव एस्कॉमांत काम करले वरय हांवें काल फादराक सांगलें की म्हाका अडकळ कशी जाता की म्हळ्यार हांव ते 90 lakhs चेक बरयत आसतना एक 3 लाख चेक बरयत आसतना 5 लाख चेक म्हाका गोत नासतना आनी एकले गेले म्हाका येवंक जायना ते मुवमेंटा तशें जालें म्हाका फोन करता हें म्हागेले बायल फोन करता आनी एकले म्हाजे बराबर येयले कंपनी ते म्हाका फोन करता कोणा उलोवंक जायना म्हाका म्हळ्यार ते ट्रस्टार आसा हांव जाल्यार बी ते टायमार म्हाका समान जालें 2 घंट्यार सुमार हांव तांचेसून येयलो हांगा येयले तेन्ना म्हाका एकदम येवन पावलो देवाक अर्घ दिलें पूण हांगा येयले नंतर म्हाका कितें म्हळ्यार कुमसार हाजे सांगल्या भशेन कुमसार एक बरे रितीन जालें हांगा बरें म्हळ्यार बरोवन काडून घेवन कुमसार येयला आनी जालें तितलें म्हाका मनान म्हाका हांव कित्या खातीर येयला म्हाका खबर नासलें म्हाका पयर अशें हें करता आसतना फादर अनिलान सांगता आसतना तुमी ते घाय म्हळ्यार म्हाका ते घाय तें कळूं ना कितें म्हणून हांव कितें चिंता आसलो म्हाका एक हें दिलें की म्हळ्यार आफ्टर 4-5 वर्सां आसून म्हाका कितें जाता आसा म्हळ्यार तें रिकॉल करता आसतना म्हाका कळ्ळें की म्हळ्यार म्हाका भें थोडें आसा कित्याक म्हळ्यार हांव थोडे विशयांत मुखार वयता आसतना म्हाका फाटी हें जाता म्हळ्यार देखून काल हांवें फादराक सांगलें कावन्सिलिंगा बी सांगलें पूण हांगा पवित्र आत्म्याचे अभिशेक काल सुटके खातीर करता आसतना म्हाका एक संदेश कितें म्हळ्यार आनी मुखार तुका असलें जायना म्हणलें बरो वसिता म्हणलें म्हाका दृढ पातयेणी देवान दिला देखून हांव पातयेत कितें म्हळ्यार 100% देव आमचे मुखार काम करता म्हणलें देखून हांव तुमचे लागीं विनंती कितें करता की म्हळ्यार हें एक हांगा येयले वेळार हांगा एक मिनी स्वर्ग आसल्या भशेन हांगा एक हेवन येस हांगा येयले हांगा आसतना तुमकां कांय टेंशन ना हांगच्यासून भायर वचून मस्त घुसपा गुंडोळ आसता थंयसर तुमकां झुजका ते झुजता आसतना तुमकां भावार धंडाळता देखून तुमी वयता आसतना कितें करता म्हळ्यार तुमी गेल आयले पयलीं आसले लोकांक एक थोड्या लोकांक आपण हाडच्याक तुमी ट्राय करा आनीक हांगासर आमी जरी तर आमगेले लोकांक तर हाड घेवन आमी तर बदलावण केले नंतर ती बी तशी जाताले आमी बी तशी जाता आसले आमकां देवा थंय साश्टीक जिविताक कोण पावचे आमकां एक वाट येताली म्हूण सांगून म्हजी 2 उतरां अखेर करता देव बरें करूं सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू म्हजें नांव अनिता फर्नांडीस हांव होन्नावर थावन येयलां पयलीं साकसावन म्हाका हांगा येवंक देवान एक वर्ते भाग फावो केले कित्याक म्हळ्यार म्हाका अनसर्टेनिटी आसली हांव येवन पावता की ना की म्हण घेवन लास्ट मिनिटाक म्हाका देवान बरें एक भाग फावो केला आनी ह्या रितीरीत हांव मस्त जायते जाणवाय म्हाका मेळ्ळी पवित्र पुस्तकांत बरयल्लें आमचे जिवनाक आमी कशें लागू करून घेवन हर एक आमचे कश्टांत आमी हर एक प्रॉब्लेमाक आमी कशें सॉल्व करून घेवयत म्हणले बद्दल जायते म्हाका समजणी मेळ्ळ्या पयले सुवातेर आनीक दैहीक रितीन कितें म्हाका आत्मीक भलायकी जायते मेळ्ळ्या दैहीक प्रॉब्लेम बी आसले एक म्हाका येता आसतना मस्त दूख आसलें शोल्डरांत मस्त दूख आसलें त्या दीस फर्स्ट डे हांवें मस्त मागलें देवा कडेन देवा म्हाका हें शिकोवण आयकूंक जाय जाल्यार तुवें म्हाका हें दूख बरें केल्यार मात्र हांव आयकूंक शकता ना तर म्हाका डिस्ट्रॅक्शन जाता म्हण देन त्या दीस म्हाका एक 70% नेक्स्ट डे गूण जालें आज ती दूख ना देवाक अर्घां दिता हांव आनीक साक्स कितें म्हणल्यार म्हाका कुमसार सुटावे कुमसार जालें हांगा येवन आनीक मस्त वजें अशें भोगतालें माथ्यांत पण आतां मस्त फ्री भोगता आनी पवित्र आत्म्याची कृपा म्हाका मेळ्ळा म्हण हांव पातयेतां थँक्यू A58, page 43. कळसा मनान एक सावन पावाड ता एकवटान जमल्या तुजे भोवती तुजे तावन पशीत तावन बरोवन पाराकलीतान परगड
पावतल्या तुझी दिरवी दयाळ मोगान तुझ्या पावतो सोम्या आमच्या दिवसाक मोगाक तुझ्या बरकोर पेन्सगीच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसूं. क्रिस्तताई म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, एकवटाम जावन ह्या वेदी समोर आमी परतून समयाच्या पवित्र जेवणांत वांटेली घेवंक आयल्या. आज विशेष करून आमी भगवंत मरियेच्या महामंदिराचें समर्पणाचें फेस्त आमी आचरण करता आसतना मरियमायाच्या मजतीन आमी जेजू लागीं चड आनी चड लागीं वचोंक ती आमकां आदार आनी कृपा दितली म्हणलो बरो वचो तिचे थंय दवरया. तिणें देवान दाखोवन दिल्ली वाट चलोवन सोमयाक एक बरो जागो तयार केलो तिच्या जिवितांत आनी सोमयान आमकां सर्वांक देवा लागीं वचोंक वाट दाखोवन दिली. त्याच भावार्थान आनी बरवशान आमी मुखार सरता आसतना मोरी माय आमकां जिवितांत एक आदर्श जावन आसा. आमची आवय जावन ती जियेता, आमकां ती राखता, सांबाळटा. तर त्याच मरयेक मान करून एखाद्या वेळा म्हज्या जिवितांत हांवें हेरांक मान करच्याक हांव सुकलां, हेरांची जतन करच्यान हांव सुकलां. तर त्या सोमया जेजू क्रिस्ताचें बोगसाणें मागून येमिसाचें बलिदान फावो ते बरें भेटोवंक आमी मुखार सरया आनी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदां सांगवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. सोमया काकळूत सोमया काकळूत क्रिस्ता काकळूत क्रिस्ता काकळूत सोमया काकळूत सोमया काकळूत प्रार्थया. बापा सर्व देण्याच्या दातारा, आमच्या करण्या आनी पुण्या वरवीं तुका मानता तसली जावंक आमकां तांक ना. देखून आमची पातकां पळयता आसतना तुज्या पुताच्या आवयच्या मागण्या आनी पुण्याच्या दरम्यान आमचें थाराण कर म्हूण आमी मागता. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना. जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वचप. तो वेळ येतलो तेन्ना उलयता तो सर्वेस्पोर, हांव इस्रायलाच्या सगळ्या कुटुंबाचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तलवारीन मरण आसतना उरलेल्या लोकांक अरण्यांत बोगसाणें मेळ्ळां. इस्रायल आपल्या विशेवाच्या जाग्यार वेता. पयसां सर्वेस्पोर ताका दिश्टीक पडलो. ससनीक मोगान हांवें ताचो मोग केला. देखून हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग आजूनय दाखयता. इस्रायलाचे अंवकारी हांव तुका परतून बांदतलो आनी तुजें पुनर्निर्माण जातलें. परतून तूं शिंगारीत जातली आनी तुजी घुमटां घेवन उत्सव चलयतल्या सोवें नासोवंक भायर सरतली. समार्याच्या दोंगराचेर तूं परतून दाखामळे लायतली. लायता ती ताची फळां खावंक पावतली.
वय येतालो एक दीस आनी त्या दिसा पार्यागार एफ्राइमाच्या दोंगरार बोबाट मारतले. उठा सियोनार सोडून वसोया, सर्वेस्परा आमच्या देवासशी वसोया. कित्याक सर्वेस्पर अशें म्हणटा, जाकोबा पासत उल्हासान बोब मारा, राष्ट्रांच्या फुडाऱ्या पासत ताळे उबारा, परगट करा, स्तुती करा, बोब मारा. सर्वेस्परान आपले परजेची इस्रायलाच्या उरलेल्या लोकांची सोडवण केल्या. देवाचे उतार हे. देवाचे वडपकार. श्लोक. जसो गवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. जसो गवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. जनांगानो सर्वेस्पराचें उतार आयकून घेया. पयशिल्या कारावळी गांवांनी तें परगट करा. इस्रायलाक दुस्पट आयलोलो तुका एकठांय करतलो. गवळी आपल्या हिंडांक सांबाळटा तसोच तो तांकां सांबाळटलो म्हणा. जसो गवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. सर्वेस्परान जाकोबाक गुलामपणांतलो सोडयलो. ताचे प्रास बळवंत आसलेल्याच्या हातांतलो ताका बचाव केलो. ती सगळीं येतेली आनी सियोन दोंगरार गितां घातली. सर्वेस्परान दिल्ली उत्तम देणी बगूंक ती एकठांय जातेली. जसो गवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. तेतुआ युवाकी आनंदान नासतल्यो. युवाक तशेंच प्रायवंत कुशाल बरीत जातले. तांचें रुदान सोंपोवन तांकां हांव संतोश बरीत करतलो. तांणी आपली खंतूक सांडोवन आनंद बरीत जायचें तांकां बुजयतलो. जसो गवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. Alleluia, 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 Alleluia. ओडेक प्रवादी आमचे उठला. देव आपले परजेची भेट करूंक आयला. Alleluia, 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 Alleluia. वाटणी काळीज नितळ कर. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे असो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू गनेजरतांतलो भायर सरन तीर आनी सिदोनाच्या प्रांत्याक गेलो. तेदवा त्या गांवांतली एकली कानागारन श्री मुखार आयली आनी बोब मान ताचे लागीं म्हणाली, धनिया दाविदाच्या पुता म्हजी काकळूत कर. म्हजी धूव देवसार लागून बोव चड वळवळटा. पूण जेजून तिका जाप दिवन एक उतर सयत मुळेना. थोड्या वेळान ताचे शिस येवन ताचे लागीं पुरातून म्हणाले, तिका जितके दाडन सोड, आमच्या फाटल्यान ती बोब मारीत येता. जेजून जाप दिली, इस्रायल घराण्यांतल्या सुकून गेल्ल्या बोकऱ्यांक म्हणून म्हाका मात्र धाडला. ती ताचे मुखार येवन सरपडून म्हणाली, सायबा म्हाका पाव. पूण जेजून तिका जाप दिली, घरच्या भुरग्यांचो उंडो काडन सुण्यांक दिवचो समा न्हय. ती म्हणाली, ते नीज दनिया. तरी पूण सुणी आपल्या दनियाच्या मेजार तावन पडलेले उंडे कुडके खातात न्हय. हें आयकून जेजू तिका जाप दिवन म्हणालो, बाये, व्हरतो तुजो भावार्थ. तुजे अपेक्षे प्रमाणे तुका जावं. आनी तेच घडये तिची धूव बरी जाली. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ताई, म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आयच्या सुवातेंत आमी आयकल्ल्या त्या स्त्रियेचें भावार्थ पळयता आसतना ती एक जुदेव कुळयेची न्हय, जुदेव धर्माची न्हय, पूण जुदेव चिंतपा प्रमाणे ती एक अनबाबडती जावन आसली. तरी जेजू थंय आपणाचो भावार्थ आसा म्हणून आपल्या उतरांनी ती दाखोवन दिता. तिचे दुवेक देवसार दोस्तालो तें पळोवंक तिका साध्य जालें ना. देखून जेजू लागीं ती येता आनी म्हणटा,
दनिया दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळूत कर. सुरवेतीच्या मागण्याक जेजूची प्रतिक्रिया कितेंच नातल्ली. इस्रायल घराण्यांतल्या त्या सुकून गेल्ल्या बोकऱ्यांक म्हणून मात्र म्हाका धाडला म्हणून ताणें जबाब दिली. पूण उपरांत घरच्या भुरग्यांचो उंडो करूंक या तीर करूंक या तो दिवंक म्हाका उक्त्यान जायना या कुम करूंक जायना म्हणल्या उतरान ताणें तें संभाशण त्या खानागार श्रीयेच्या मुखार दवरलें. मोगाळ भाव भयणीनो, या सर्व संगतींनी जेजू आनी त्या श्रीयेचो तो मेल मिलाप या तांचें संभाशण पळयता आसतना त्या खानागार श्रीयेच्या जिवितांत बोवार्थान आनी बरवो शांती इतलें बरयल्ली की ती तितल्या ते आसल्या जणां मुखार येवन ती परत ती लागली. कित्याक आपल्या दुवेच्या जिवितांत येवचे कश्ट तिका पळोवंक नाका आसले. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी सबार पोटी असल्या संगतींत वळख जाता आनी आमचो बोवार्थ सांडता. ह्या कानागार श्रीयेन बोवार्थ सांडलो ना. आपल्या दुवे खातीर ती विनंती करतेत जेजू लागीं ती गेली. पयलीं आनी एक आवय जावन तिच्या दुवेच्या वयर जेवसर लागलो तो पळोवंक तिका जालें ना. देखून खंयच्याय रितींनी खंयच्याय कश्टांत संकश्टांत वळख जावनी ती तिका बरें करूंक आशेली. दुसऱ्यान जुदेव न्हय जाल्यार जुदेव लोकांक बहिश्कार करतले तरी जेजूची ती भेट करूंक ती मुखार सरली. इवन तिसऱ्यान एक सुरी ती आसली, तिजे सांगता कोणूच नातलें. त्या स्थितींत श्री जावन दादल्या मदें जेजूची भेट करूंक ती मुखार सरली. कित्याक तिच्या मतींत जेजू गूण करता म्हणलो बोवार्थ तो जिवो आसलो. चवथ्यान जेजू मुखार ती सरपडली आनी तिच्या दुवेक बरें करूंक खालच्या काळजान मागे लागली. मस्तपोटी मोगाळ भाव भयणीनो, केदळ आमी आमकांच जेजूच्या पवित्र पांयां तळ आमी समर्पण दिता. आमकां खंडीत जावन आमी मागल्लें सगळें जेजू वदाकसून दिता, आमकां हाडून दिता म्हणलें आमकां ह्या दृश्टांता मुखांतर बऱ्यान कळीत जाता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, कश्टांत संकश्टांत आसतना कितेंच लेखीन आसतना देवाचेर भरवसो दवरून देवाचेर पातयेणी दवरून आमी ताचे लागीं या. तो आमकां आमच्या कश्टांत आनी संकश्टांत आमकां परिहार दितलो म्हणलो बोवार्थ ताचे थंय दवरया आनी आमी आमच्या जिवितांत ताचे थंय सदांच रावोंक पेसाडया. C4, page 94. उंडोवान हाडना मी आयल्या अत्रेगान ओपन दिता घाल तूं तांचेर काणिकांचेर बापा तुजे दैवीक बेसांव घाल तूं तांचेर काणिकांचेर बापा तुजे दैवीक बेसांव मोकळ बापा काळजा आमची जेजू संगी दिता तुका मोकळ बापा काळजा आमची जेजू संगी दिता तुका. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ह्या बलये वरवीं आमीच तुका सदां ओंपलेलें बलिदान जावंक निर्मी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं, तुमच्या सवय आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो.
सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधर आनी ससनाच्या देवा सर्व आमी तुका दिन वाचतांव ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो भगवंत हांव कार मरियेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचे दिन वाचण्याचें गीत गायता तुज्या कणवळ्यान आमी वाकणता शेकान शेक पृथ्वेचेर कितली वर्ती तुजी वीज मेता सर्व काळी मनशातावन तितली अपरिमीत तुजी दयाळाई ताजे लानवीक साकरणीचेर काकुळतीन तुवें नदर घाली आनी असो सडवंदार मनशा कळाक तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार संतोषान तुका वाकणता सरगार ताचे वाकणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेश्वर तू सगळ्यांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान पूण सगळीं तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय पूण सगळीं तुका जय जय पूण सगळीं तुका जय जय बापा करोस तुम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून देणी पवित्र कर आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशीन कश्ट मरण ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची तेच पर्यंत जेवण जात आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी ससनीक कराराचें हें रगात पातकांचें मोक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें हे म्हजे उगडासा करात But so good purgatoria. जिसू मेलो जिसू जीवन साला जिसू नव्यान येतलो जिसू मेलो जिसू जीवन साला जिसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सवुंड आनी सर्वांची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्पराक्या पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवंत बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिते मोगांत वाडय पुनर्जिवानपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाऊ भयणीची काकळोत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर आमी मागता अवकार मरिये देवाची माया संगती भगवंत दंदता आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका
पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे बरो शानत रेखतिल्यान आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाठय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिनी कोटान सांबाळ. तूं जियेता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. तुमच्या इसव्यासूं माया मोगसो अनेक वर्सो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. शांती तुमचे सवय आसूं. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका फोवना पूण जेवत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तांक ससनाचें जिवीत मेळो. आमेन. D81. जीविताच्या उंड्या तुये काळसान म्हज्या भावार्थाच्या पैणार जामो जवळ आहा. उंडो तूं सगीसो सस्नीक जिवितासो तुका सो कोण सेवता. मरण पर्यंत जिखता तर जेसू सोम्या तूं ये कळसान म्हज्या जिये. जीविताच्या उंड्या तुये काळसान म्हज्या भावार्थाच्या पैणार जामो जवळ आधार. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, या सर्गींच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी घटायेन भरल्याय. सर्गींच्या वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें ससनाच्या सुखाक आमकां पावय. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या इसवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वसनयात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. F9. वाडतांचो जुळ्ळो उजवाडांचो फांकम तैरान आमी भरून पगट्या क्रिस्तांत शांती पासत वावरून नीती पासत सुसन संत सगळ्यान हाडून जावया साक्ष मोगाक. जेसू तूं आमचो आधार. मोगान तूं आमकां सांबाळ. कुरपेन सर आमी आसून जियेशें कर सदां काळ. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरे आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत क्रिस्ताचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा
आमच्या अधस्पनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.